दिसता सावथ गोवा न्हू, आख्ख्या गोंयांक डेप्युटी सीएमान तुमी डिफीट केल्लो आसा, तेजेर तुमगे उत्साह आनी तुमगे फ्युचर प्लॅन हे बद्दल आमकां कितें सांगा. पयलीं सुवातेर हांव देवाकूय दिनवासता आनी केपेंच्या आख्ख्या आमच्या भाव भयणाक हांव देव बरो कर म्हणटा, कित्याक हो विस्वास तेमी म्हजेर दाखयलो. आमी कांय वयर नासतना 15,000, 14,994 मतांनी तेमी म्हाका जिखून हाडलो. Almost 4,000 lead, which is a huge victory आमगे केपेकारांक. हो जो हो विक्ट्री आहा, हांव डेडिकेट करता आमगे सगळे वर्करांक, सगळे केपेकार भाव भयणांक, सगळे आमच्या खेडे गांवान आहा ते रुरल जो जे गांव आसा तांकां, कित्याक ह्यो जालो तर फ्रस्ट्रेशन हो राग आहा तो तेमी दाखयलो. जस्ट 20 इयर्स हें तें कांय जावना, हें ते मातशें दाखोवन दिलें की बाबा हो मनीस आमकां नाका. हो तो जेन्ना इलेक्शन येयलें, इलेक्शना टायमार आमच्या खांदार हात गेलो, बोडसां कितें गायलें आनी इलेक्शन केलें. हें आतां तांणी दाखयलां. आतां तुमगे भाशणान ऑलरेडी सांगलां की लोकांक पयशे कोणीच्या मान मनीसपणाचेर मनशां मनीसपणा बरें मनशां निवडून हाड म्हूण हांव दिनवासता आमगे केपेकारांक. आतां आमगे फ्युचर प्लॅन आसतलो, फर्स्ट एडमिनिस्ट्रेशन आहा तें जाग्यार घालपाक मेजर, कित्याक जायते इश्यूज आहाय एडमिनिस्ट्रेशना उद्देशी, ते जाग्यार घातले आमी आनी मागीर डेव्हलपमेंट कशें आहा तें करपाचें आमी सगळे बसून एक विचार घेवन मुखार वयतले. Good good good. Quepem municipality बद्दल कितें आसा तुमगेलें प्लॅनिंग? सद्या आतां मुन्सिपालिटी आहा, आमी आतां आमगेले कावन्सिलर जाय, आमी बसतले, डिसायड करतले. आमकां कितें जालें, आमकां पॉलिटिक्स राजकारण करूं आम नाका, आमकां डेव्हलपमेंट जाय. आम राजकारण करपा येना, कोणाचो राग काडपा येयलें. आमकां बरपण जाय, युनिटी जाय आनी डेव्हलपमेंट जाय, हे आमगे विचार आसा. फाटले पाशेन कोणाचे हेच राग तेच राग काडपाना. आम बरपणान, आम बरपणा ते घेवन वयतले मुखार. मेन प्रायोरिटी कितें आसतलें केपें मतदारसंघा खातीर? आता केपेंच्या मतदारसंघात तूं आता आमगे दोन सेक्शन आहे. एक आमगे अर्बन आहा, म्युन्सिपल एरिया, मागीर आमगे विलेजीस आहा. आता सद्या म्युन्सिपालिटी आमकां लोकल इश्यूज भरपूर आहे. आमगेले म्युन्सिपल एरिया आहे, जावं पार्किंग, जावं मार्केट कॉम्प्लेक्स, जावं त्या फिशांनी वेजिटेबल मार्केट म्हणलें इनॉग्रेट केल्लें. सो ते आज ते ऑलमोस्ट 40% काम जालां. तितून नुस्तें विकपाचें जाग ना आनी फ्रुट्सूय वेजिटेबल विकपाचो जाग ना. सो हे वस्तू आहे, पार्किंग आवड इश्यू आहा. आमकां लोकांक जायते वस्तू आहे म्युन्सिपालिटी, लोकांक त्रास जाताय जेन्ना हाऊस हाऊस नंबर आतां ऐकले त्या प्रमाणे हाऊस नंबर कायद्यान 7,000, बट खंय म्युन्सिपालिटी 75-80 थावजंड, कोण कोण 1 लाख लयत घेयला म्युन्सिपालिटीक नंबर दिवपाक. हे आमी केशे जाग्यार घातले आनी कोणे हें केलो आहा तांकां तेजी शिक्षा मेळटली हें हांव प्रॉमीस करता.